ॲक्च्युअली आमच्या गोट्यान सिया कॉम्प्लेक्स complex. आमची कावन्सिलर आसा एक्स कावन्सिलर दीपा तुम्ही पळयला आसतला आतांच जो फर्स्ट फ्लोर फ्लोरार ज्या फ्लॅटाक म्हणजे ॲक्च्युली तो फ्लॅट आसता तो मणेरकर म्हणून तांच्यांनी लास्ट 1-1.5 वर्सां भाड्याक दिल्ले संतोष सुतार म्हणून ॲक्च्युली आमच्या सायांतलोच पुनर्वसन करता तो भुरगो वेगळा हातून आमच्या विनसान काम करता तो आनी ताची मिसेस आणि त्यांची म्हाका दिसता भुरगीं आसात ती तांच्या मामा गेल्ली सो सकाळी ती फ्लॅट बंद करून 7:30 गेल्लो तो आणि मागीर एक 9:30 म्हणजे शेजारी आसा तेंचो ताका कळ्ळें की वयर येता म्हणून आनी मागीर ती सगळी लायट बी तेन्ना ती ऑफ केली पुलिशे हाका फायराक इन्फॉर्म केलें ताका इन्फॉर्म केलें तो एक्चुअली दार उगडलो आणि पळयलें जाल्यार म्हणजे प्रायमा फेशिया हांवूय सांगूंक शकना कितें कारण पण तो सांगता तशें देवाक दिवो लावन बी गेल्लो आसतलो तो म्हणटा देवाक दिवो नासलो चालू अगरबत्ती आसली कदाचित ते 3 बॅड आसले आनी तांचे वॉर्डरोबूय आसले पूण ताचे वॉर्डरोब बॅड सगळे गेल्लो आसा तेन्ना ताचे पयशे जळलेले आसा तुमी पळयना आसतले ताचे जे भांगर आसा ते लिटरली सगळे मॅड जाल्लेले आसा खूब लुकसाण जाल्लें आसा म्हणजे आता त्या फ्लॅट रावपाचो हेच्या कारणान तर न्ही आता ते बाकीचे जर पळय जाल्यार ते म्हणटात बाकीचे म्हणटात की लायटी मुळे बी सध्या आमी लायट सगळीच बंद केलेली आसा आणि म्हज्या पयलीं आमचे कावन्सिलर ऑलरेडी हांगा आयिल्ली सो तूं कितल्यांक सुमार आयिल्ली णवांक सुमार फायर सुमार सो ताच्या पयलीं जाल्लो फायरीक फोन केला आणि मागीर इलेक्ट्रिशियन आपयला आणि तितले मिनटी मागीर केला 9:30. सो हांव आमच्या फायर ऑफिसराक सांगला की एस्टिमेट करा कितले लॉस आसा ते कारणय फायंड आउट करा सो दॅट आमकां कळपाकय जाय बाबा ते कित्याक जालें आनी प्रिकॉशनरी मेजर्सूय घेवपाक शकता हांव त्या फ्लॅटाचो फायर इन्शुरन्स केल्लो काय म्हाका म्हणजे अजून तितली खबर ना म्हणजे ते सगळेच जाण आतां कशें आसा शॉक्ड आसात म्हणजे वायट घटना जाल्या सो आमी एकदां डिटेल करून मागीर ताका मागीर कितें लॉसीस कंपेन्सेट करून आनी कितें मदत करूंक शकता सरकार ते डेफिनेटली हांव करपाचो प्रयत्न करता. 9:45 कॉल येयले ते हांगा धुंवर येता म्हणून शीतल उडपी प्युअर व्हेज रेस्टॉरंट तेजे कडेन उजो लागला आनी आमी रोखडोच टर्न आवट केलो भितरच्यान हांगा येता जाल्यार डोर ओपन आसले ते रोखडेच आमी स्टार्ट केली फायर फायटींग आनी उजो इतलो वाडलो की त्या कारणान आमकां दुसरी गाडी हाडची पडली. ओके लॉस अरावंड तेचो भांगार थोडे जाला तेचे आनी कॅश कितें 1 लाख एज पर ओनर स्टेटमेंट कितें आमी जळत रिजन कितें ना शॉर्ट सर्किट म्हणून आमी इन्वेस्ट करूंक शकना म्हणजे कशें आहा थंय आमी जेन्ना पावले तेन्ना ऑलरेडी तेंचो डोर ओपन आसलो आनी इतलो स्मोक आसलो की आमकां एंट्री करपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातालें प्रॉब्लम मागीर आमचे जे कलीग आहा सगळे तेंच्या किल्ले परत आशिश स्टाफ आहा आमचे प्रवीण आमकां सगळ्यांनी इतले ड्युटी स्टाफ हे करून आमी BSED इतले स्मोक आसलो की आमकां BSED यूज करचो पडलो आनी ते BSED यूज करून आमी भितर एंट्री मारली आनी जाता तितलो उजो कंट्रोल करपाचो प्रयत्न केलो. हितून एक रूम काय दोन कितक्या रूमांक लागला तितून एक रूम आसा आनी त्या रुमान आमकां अशें निदर्शनाक येयलें की त्या रुमान तेंचो देवारोय आसलो कितें देवघर आसलें मे बी ते रिजन सांगूंक शकना कित्याक हो शॉर्ट सर्कीट तें कितें आनी तेणी कितें केल्लें जाल्यार म्हणजे देवाक दिवो लायल्लो कितें तें पूण आमकां थंय निदर्शनाक येयलां की त्या रुमान देवारो आसलो. The voice for Koi.